गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार। हांव समिधा कुंकळकार। आयच्या टी टायम बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया ताच्यो हेडलायन्स। पाट्यार फुटपाथ जाला पार्किंग लॉट। धेंपो टावर आनी बँक ऑफ इंडिया सामकाल्या फुटपाथाचेर जाता दुचाकी पार्किंग। ट्रॅफिक पुलिशेची पुरायेन आडनदर। उद्देजक दत्ता नायक हांकां अंतरीम जामीन दिवपाक कोर्टान दिलो न्हयकार। अटकपूर्व जामीन अर्जाचेर फाल्यां जातली सुनावणी। पुरोहित ब्राह्मण संघान आनीक एक कागाळ दाखल। सांगलीच्या 2 वर्सांच्या चलयेची गोंयांत केली विक्री। चलयेची गोंयांत विक्री करपी टोळयेचो बेळगांव पुलिशेन केलो पर्दाफाश। पर्यटकांक मारपेट करपाच्या फाटभुंयेर कळंगूट कानोळे आनी मांद्रे दर्यादेगावेले शेक 12 उपरांत करात बंद। पुलिशेचो शेक धन्यांक आदेश। श्री शांतादुर्गा कुंकळीकारीण देवीची जात्रा मनयली व्हडा उमेदीन। सप्तकभर चलपी ह्या जात्रोत्सवाक हजारांनी भाविकांनी लायिल्ली हाजेरी। स्मार्ट सिटीची कामां सोंपोवपा खातीर दिल्ली डेडलायन चुकतली। 31 मे मेरेन जावं येता ही कामां पुराय। एडव्होकेट जनरल देविदास पांगमाची माहिती। आता पळयात खबरो विस्तारान। पाट्यावेलो फुटपाथ दुचाकी चलोवप्यां खातीर पार्किंग लॉट जावन रावला। फुटपाथाचेर लायनीत पार्क केल्यो गाडयो पळयल्यो जाल्यार हो फुटपाथ चलपा खातीर बांदला की गाडयो पार्क करपा खातीर हेच कळपाक मार्ग ना। महत्वाची गजाल म्हळ्यार ट्रॅफिक पुलिशेचे ह्या प्रकाराकडेन लक्ष नाशिल्ल्याचे दिसून येता। फुटपाथ हो लोकांक चलपा खातीर आसता, गाडयो पार्क करपा खातीर न्ही। पूण पाट्यावेल्यार धेंपो टावरा सामकारलो आनी बँक ऑफ इंडिये कडलो फुटपाथ पळयत जाल्यार तो दुचाकी चलोवप्यां खातीर पार्किंग लॉट जाला काय कितें असो प्रस्न उप्रासले बगर रावना। हो धेंपो टावरा कडलो फुटपाथ पळयात। लायनीत एका फाटल्यान एक दुचाकी फुटपाथीचेर पार्क करून दवरल्या। पाट्यार दुचाकी पार्क करपा खातीर पार्किंग लॉटूय आसा अशें आसले तरी कांय जाण फुटपाथीचेरूच दुचाकी पार्क करतात। दुसरे वटेन ट्रॅफिक पुलिशेचे हे गजाली कडेन लक्ष नाशिल्ल्यान ह्या दुचाकी चलोवप्यांचे आयतेच फावला। फुटपाथीचेर जावपी ही बेशिस्त पार्किंगेचेर केन्ना कारवाय जातली असो प्रस्न लोक उप्रासपाक लागल्यात। नमस्कार, आम्ही असा पाट्यार पाटो हो पणजेतलो सगळ्यात बिझी भाग पडलो। हांगासर जायते ऑफिसीस आसा, गव्हर्मेंट ऑफिसीस आसा, ते प्रायवेट ऑफिसीस आसा आनी ह्या पाट्यार जायते बिजनेसीस जातात, लोक येतात आनी हांगासर पाट्यार आमी जर सद्या सिच्युएशन पळयली जाल्यार एक प्रश्न निर्माण जाता की फुटपाथ जो आसा हो फुटपाथ कित्या खातीर आसता? फुटपाथ हो चलपा खातीर आसता काय गाडयो दवरपा खातीर? तुम्ही पळोवंक शकता। मागीर हांव जर चलता म्हाज्या सायडीक ह्यो गाडयो ह्यो टू व्हिलरी ज्यो आसा ह्यो पार्क केल्लेल्यो आसा। ज्यो पार्किंग हांगासर जाता ही फुटपाथ ती चलपाक आसता, ही गाडयो पार्क करपाक न्हू। पूण हांगासर पळोवंक शकता आमी गाडयो पार्क केल्ल्यो आसा। त्यो कोणाच्यो त्यो खबर ना, कोण कामाक येयले आसतले, कोण आपल्या ऑफिसान येयलो आसतले, ड्युटी करपाक येयलो आसतले। पूण ह्यो गाडयो हांगा पार्क करप तितकें बरोबर, कारण फुटपाथा वयरसून चलतना लोकांक जो त्रास जाता तो पळोवंक शकता। हांगा फुटपाथाची कंडिशनूय तितली सारकी ना आनी इतलें आसतना सुद्दां लोक वाट काडीत चलता आनी ह्यो गाडयो पार्क केला हाचेर नदर कोणाची आसा? हेचेर कोण कारवाई करतलो हो प्रश्न निर्माण जाता। हांगासर पार्किंग एरिया अवेलेबल करून दिल्लेली आसा। 4 व्हिलर पार्किंग आसली, 2 व्हिलर पार्किंग आसली, इतलें आसतना सुद्दां ह्यो गाडयो ज्यो आमी पळयता फुटपाथार पार्क केल्ल्यो आसा ह्यो कोणी काडपाच्यो? ही जबाबदारी कोणाची? प्रत्येक फावटी अपघात जाता आमी म्हणटा किंवा पार्किंग प्रॉब्लेम आसा म्हणटा, पूण पार्किंग अवेलेबल आसतना सुद्दां ह्यो गाडयो अशा प्रकारे पार्क करप तितक्यो रुलान बसता। एक तर गाडयो गेटीच्या भितर पार्क करप नाल्यार पार्किंग लॉटात पार्क करप असो नियम आसा आनी हो नियम आमी तितले पाळटा। आमची सुद्दां जबाबदारी आसा की गाडयो चलयतना किंवा गाडयो पार्क करतना आमी नियम जे आसा ते पाळपाक जाय। अशा प्रकारे फुटपाथार ह्यो गाडयो पार्क करच्यो न्हू, जेणे करून लोकांक चलतना त्रास जातलो। हेची जतनाय सगळ्यांनीच घेवंक जाय आनी ह्यो गाडयो अश्यो फुटपाथार पार्क केल्ल्यो आसा हेचेर कारवाय जावपाची गरज आसा आनी बेगिनात बेगीन जर कारवाय जाली जाल्यार ह्यान फुडें लोकूय सुदारतले अशें एक मॅसेज वतली की लोकांक की
अश्यो गाडयो ज्यो आहा त्यो रस्त्यार पार्क करपाच्यो न्ही. ही जी स्थिती आसा पाटोची ही पळयल्या उपरांत एक प्रश्न पडटा की गोंयक आमी खंय व्हरता. आमी म्हणटात गोंया आमचे इतले सुंदर, गोंयचे लोक इतले सुंदर, पूण अशा प्रकारची गाडयांची पार्किंग पळयली की एक प्रश्न निर्माण जाता की येरादारी खातें कितें करता, RTO कितें करता, RTOचो लक्ष आसा की ना, की फक्त नो एंट्री दिवपी गाडयो तांकां फायन मारप आनी ज्यो गाडयो राज्या भायल्या तांकां फायन मारप. अश्यो गाडयो ज्यो फुटपाथार पार्क केल्ल्यो आसा किंवा नो पार्किंग पार्क केल्ल्यो आमी पळोवंक शकता. त्या गाडयांचे कारवाई ते करतले केन्ना हो एक प्रश्न आसा. ही अपडेट आसली पाट्या वरसून पणजी पाटो हांगासर आसा. अश्यो अपडेटी आमी तुमच्या मुखार दिवचे जाता. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. उद्देजक दत्ता नायक हांकां अंतरीम जामीन दिवपाक कोर्टान न्हयकार दिलो. तांच्या जामीन अर्जावेली सुनावणी शुक्रारा राखून दवरल्या. दुसरे वटेन दत्ता नायक हांचे आड पुरोहीत ब्राह्मण संघान आनीक एक कागाळ दाखल केल्या. मठ, देवळां, पर्तगाळ मठ आनी भट पुरोहितां विशीं दत्ता नाईक हांणी एक वादग्रस्त स्टेटमेंट केल्लें. तांच्या ह्याच स्टेटमेंटाक हरकत घेत कांय जाणांनी तांच्या आड कागाळी नोंद केल्ल्यो. दत्ता नायक हांच्या आड सगळ्यात पयलीं काणकोण पुलिशेंत कागाळ नोंद जाल्ली. ते उपरांत मडगांवां आनी आतां फोंडे पुलिशेंत तिसरी कागाळ नोंद जाल्या. ह्याच बोवाळान दत्ता नायक हांणी मडगांव कोर्टात अटकपूर्व जामिना खातीर अर्ज केल्लो. त्या अर्जावेलो निवाडो शुक्रारा जातलो. The argument is that this is his opinion. In fact, he has also clarified that the word loot and Pataka Mutt should not have been there. They were inadvertent. And at the most, it could be defamation. It can never be a crime under 295E or 299 of the BNS. And I don't understand why he is required in custody. Anyway, it is 6 orders tomorrow. काणकोण पोलिसांनी आक्षेपार्ह विधान केल्ल्या बद्दल दत्ता दामोदर नायक मडगांवचे बिझनेसमॅन हांचेर FIR रजिस्टर केली. ताजे नंतर तांणी पयर एंटिसिपेटरी बेलीक घाल्ले आनी आज ताजेर मडगांवच्या सेशन कोर्टा भितर आर्ग्युमेंट जाले. आर्ग्युमेंट बरे वेळ जाल्ले. दत्ता दामोदर नायका वटेच्यान सिनियर आदवोगाद एडवोकेट क्लियोफार कुतिनो हांणी आर्ग्युमेंट केले. जाल्यार पिपीन पुलिसां वटेच्यान पिपीन आदवोगाद PP कॉस्टान आर्ग्युमेंट केले. आनीक कोर्टान ही जी ऑर्डर आसा ती एंटिसिपेटरी बेलीची ही फाल्यांक दवरल्या. फाल्यां दनपारां हाजी ऑर्डर फुडें अनावन्स जातली. आनी तो पर्यंत जे इंटरीम बेला खातीर जे एप्लिकेशन केल्लें तें कोर्टान इंटरीम बेल दत्ता दामोदर नायकाक डिनाय केल्लें आसा. मडगांवच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर हांव गोमंतक. सांगलीच्या 2 वर्सांच्या चलयेची गोंयांत विक्री जाल्ल्याचो धक्कोदायक प्रकार उक्ताडार आयलो. हे चलयेची गोंयांत विक्री करपी टोळयेचो बेळगांव पुलिशेन पर्दाफाश केलो. ह्या प्रकरणात महाराष्ट्रातल्या सांगली आणि सोलापूर जिल्ह्यातल्या दरेकी 2, बेळगावातल्या एकल्याक आणि गोंयच्या एकल्या आड गुन्यांव नोंद केला. महत्वाची गजाल म्हळ्यार हे चलयेक 4.5 लाख रुपयांक विकिल्ल्याचें कळटा. पर्यटकांक मारपेट करपाच्या घडणुकांच्या फाटभुंयेर दर्यादेगांवयले शेक 12 उपरांत बंद करपाचो आदेश पुलिशेन शेक धन्यांक दिला. हातूंत कळंगूट, कानोळे आनी मांद्रे दर्यादेगेवयल्या शेकांचो आस्पाव आसा. कांय दिसां फाटीं कळंगूट दर्यादेगेर शेक कर्मचाऱ्यांकडल्यान पर्यटकांक मारपेट करपाचो प्रकार उक्ताडार आयिल्लो. तशेंच एका पर्यटकाक जीव लेगीत वगडावचो पडिल्लो. ताका लागून शेका 12 वरां उपरांत बंद करपाचो आदेश जारी केल्ल्याचें कळटा. गोंयभर फामाद आशिल्ली श्री शांतादुर्गा कुंकळीकारीण देवीची जात्रा व्हडा उमेदीन मनयली. सप्तकभर चलपी ह्या जात्रेक गोंयचेच न्हय जाल्यार गोंया भायल्या भाविकांनी लेगीत देवीचें दर्शन घेवपाक व्हड्या संख्येन हाजेरी लायिल्ली. बेरेस्तारा सकाळी महारथांतल्यान देवीची मिरवणूक काडून जात्रेची सांगाता जाली. सगळ्या भाविकांचे आभार मानतात की आमची जी जात्रा श्री शांतादुर्गा कुंकळकारणीची जी फातरप्यांची जात्रा म्हणून गोंयभर फामाद आसा
ताका तुम्ही लोकांनी गोंयभरांतल्यानूच न्हय तर वाठारांतल्या आमच्या कर्नाटकाच्या कारवार भागातले लोक तसेच महाराष्ट्रातले सावंतवाडी भागातल्या लोकांनी येवन भरपूर प्रतिसाद दिलो आणि ही जात्रा यशस्वी रित्या पार पडपाक आमकां खूब तुमी हातभार लायलो. शांतादुर्गा कुंकळकर्णीची जात्राचो जो महारथ आसा तो आयज आतांच कांय खिणां पयलीं पार पडलेलो आसा आणि हाका 4 ते 5 हजार लोकांची उपस्थिती गोंयभरांतल्यान तशेंच आमी सांगिल्ले त्या प्रमाणे बाकीच्या दोन्ही राज्यांतल्या आमच्या शेजारच्या वाठारांतल्यान येवन आयज आमचो महारथाक एक ती मिरवणूक तेमी खूब मोठे तरेन उत्स्फूर्तपणे पार पडपाक आमकां आदार केलो. तशेंच आमचे जे 12 वांगडी आसा जे तेंच्यांनी आमच्या महाप्रसादाची तशीच बाकीच्या देवकृत्यांची चोख वेवस्था करून यशस्वीरित्या ही जात्री पार पडपाक तेंचोय आमकां आदार जाल्लो आसा. श्री शांतादुर्गा कुंकळीकर्णीची आयज महाराजांतल्यान मिरवणूक जाली. जात्रेची सुरवात पंचमींतल्यान जाता आनी पंचमीक पालखी काडटात. तेज्या उपरांत अंबारी रथांतल्यान देवीची भाविकांच्या उपस्थितीक मिरवणूक जाता आनी ताज्या नंतर फुलांच्या रथांतल्यान देवीक सगळे भाविक एकठांय येवन मिरवणुकीत सहभागी जातात. फुडें विजय रथाक विराजमान जावन देवीचे भक्त देवीचो जय जयकार करीत देवीची मिरवणूक काडटात आनी आयज पहाटे महारथांतून देवीची मिरवणूक जाली आनी आज ह्या जात्रोत्सवाची जरी सांगता जाता जाल्यार फुडें पावणी आसतली. स्मार्ट सिटीची उरिल्ली कामां नेटान सुरू आसात. ही कामां 31 मार्चा मेरेन पुराय करात म्हणून उच्च न्यायालयान ताकीद दिल्या. पूण वस्तुस्थिती पळयली जाल्यार स्मार्ट सिटीची कामां पुराय जावप शक्य ना. ही कामां पुराय जावपाक 31 मे उजवाडटलो अशी माहिती ॲडव्होकेट जनरल देविदास पांगम हांणी दिली. फाटले कांय दीस स्मार्ट सिटीची कामां बंद आशिल्ली, मात आतां ही उरिल्ली स्मार्ट सिटीची कामां नेटान चालू आसात. पणजे 3 वाठारांनी ही स्मार्ट सिटीची कामां चालू आसात. उच्च न्यायालयान स्मार्ट सिटीक ही कामां पुराय करपा खातीर 31 मार्च मेरेनची डेडलायन दिल्या, मात उच्च न्यायालयान दिल्ली डेडलायन आतां चुकतली. ही सगळी कामां पुराय जावपाक 31 मे उजवाडटलो अशें ॲडव्होकेट जनरल देविदास पांगम हांणी सांगलें. The petitioner had moved one application stating that some new works have started in the city. Basically, there are 3 places at which the new work has started. One place is from Kakulo Mall up to Tadmad, that area. Thereafter, there is another stretch from Geeta Bakery up to the police station. The third stretch is from Kakulo Circle to Santini Junction, that area. So in these areas, there is some work that is started, and we have made a statement before the High Court that by 20th of this month, as far as these 3 roads are concerned, they will be made motorable. At least that much we will achieve by 20th. And thereafter, as far as stretch from Kakulo Mall to STP is concerned, that area by 31st of March, the whole work will be completed. That is the stand which we have taken before the High Court. As far as traffic issues are concerned, pollution issues are concerned, we are supposed to file an affidavit by Monday, giving details what measures would be taken by the smart city to control pollution as well as to regulate the traffic. So the matter is fixed now on Monday before the High Court. See, as far as entire smart city project is concerned, it will be completed by May of this year. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. राज्यांतल्या पर्यटनाच्या बदनामीच्या कारस्थानावयल्यान बुधवारा जाल्ली मंत्रिमंडळ बसका वादळी थारली. सुरवेक टूल किटाचो वापर करून कॅश फॉर जॉब प्रकरणात सरकार आणि मुख्यमंत्र्याची बदनामी आणि आता पर्यटनाची. मंत्रिमंडळ बसकेत जालें कितें पळोवया हो स्पेशल रिपोर्ट. बुधवारा मंत्रिमंडळ बसका जाली. ह्या बसकेत खडाजंगी जाली ती राज्यातल्या पर्यटनाविशीं चालू आशिल्ले बदनामी वेल्यान. पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे ह्या वेळार बरोच आक्रमक जालो. सरकारांतलोच एक मंत्री पर्यटनाची बदनामी करपाच्या कारस्थानाचो मुखेली म्हूण रोहनान बॉम्ब घालो. हेर मंत्र्यांनी तो मंत्री कोण हे विशीं विचारणा केली, मात ताचें थेट नांव घेवप रोहनान टाळ्ळें. मात गोमंतक टीव्हीक सुत्रांकडल्यान मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण स्वताचेच सरकाराची टूल किटा वरवीं सोशल मिडियाचेर बदनामी करपी मंत्री कोण हाची म्हायती सरकाराक मेळ्ळ्या. बुधवारा मंत्रिमंडळ बसकेत राज्याचे पर्यटनाच्या बदनामीचो विशय गाजलो. पर्यटन मंत्री रोहन खंवटेन बसकेत घेतली आक्रमक भूमिका. सरकारांतलोच एक मंत्री राज्याची बदनामी करपाच्या कारस्थानाचो मुखेली रोहनान घालो बॉम्ब. फकत पर्यटनाचीच बदनामी न्ही जाल्यार ताचे पयलीं कॅश फॉर जॉब प्रकरणातूय सरकारांनी खास करून मुख्यमंत्र्याक सोशल मिडियाचेर टूल किटा वरवीं बदनाम केल्लो.
ते वेळारूय सरकारातलो घटक ह्या सगळ्या फाटल्यान आसा म्हूण चर्चा चलताली. आता गोंयच्या पर्यटनाची राष्ट्रीय आणि आंतरराष्ट्रीय पावंड्यार टूल किटा वरवीं पुराय बदनामी जाल्ली आसा. गोमंतक टीव्हीक खासा सुत्रांकडल्यान मेळिल्ले म्हायती प्रमाण हे टूल किट प्रकरणात हवालाचोय वापर जाला. टूल किटाच्या माध्यमांतल्यान पयली कॅश फॉर जॉब प्रकरणात मुख्यमंत्री आणि सरकाराची बदनामी. कॅश फॉर जॉब प्रकरणा उपरांत टूल किटा वरवीं गोंयचे पर्यटनाची राष्ट्रीय आणि आंतरराष्ट्रीय पातळीचेर बदनामी. टूल किट प्रकरणाचो केंद्रीय यंत्रणे वरवीं तपास. ह्या तपासात पैशांच्या व्यवहारा खातीर हवालाचो वापर जाल्ल्याची माहिती. ह्या हवाला वरवीं सरकारांतलो तो मंत्री करतालो टूल किटाक फंडिंग. पयली टूल किटा वरवीं देशभर कॅश फॉर जॉब प्रकरणाची पावयल्ली व्याप्ती उपरांत तीच मोडस ऑपरेंडी गोंयचे पर्यटनाचे बाबतीत वापरून राष्ट्रीय आणि आंतरराष्ट्रीय पातळीचेर केल्ली बदनामी आणि आता खासा सुत्रांकडल्यान मेळिल्ले म्हायती प्रमाणात हातूंत पैशांच्या व्यवहारा खातीर जाल्लो हवालाचो वापर. ह्या सगळ्याची सरकार खोलायेन चवकशी करतलो काय हें पळोवचें पडटलें. कारण दुसऱ्याची चवकशी करतलो जाल्यार पयलो नितळ आनी घटमूट आसचो पडटलो. नाजाल्यार केल्ल्याक केल्लें फावतलें, मात गोंय आनी गोंयकार त्रासात पडटलो इतलें मात खरें. गोमंतक टीव्ही खातीर विश्वनाथ नेने. पणजेकार परतून एक फावट स्मार्ट सिटीच्या कामाक लागून बेजारल्यात. दुसरे वटेन स्मार्ट सिटीत आता गांजाची रोपां मेळपाक लागल्यात. ह्या सगळ्याचेर विचारल्यार थळावो आमदार मंत्री बाबूश मोन्सेराताक पत्रकारांचेरूच तापलो. आयकात बाबूशाची जाप. राजधानी पणजेत सध्या 3 जाग्याचेर स्मार्ट सिटीची उरिल्ली कामां सुरू आसा. ह्या कामाक लागून थळाव्यांक तशेंच पणजेत येवपी लोकांक पर्यटकांक बरेच त्रास परतून सोंसचे पडटा. ह्या कामाक लागून धुल्लाचें प्रदूषण, येरादारी कोयणी सारकिल्ल्यो समस्या निर्माण जाल्यात. मात ह्या समस्येचेर पणजेचो आमदार मंत्री बाबूश मोन्सेराताची प्रतिक्रिया मात वेगळीच. स्मार्ट सिटीच्या कामा संबंधी प्रश्न विचारल्यार बाबूश म्हणटा, असले प्रश्न आपल्याक विचारूं नाकात. इमॅजिन पणजेचो अध्यक्ष आशिल्ल्या मुखेल सचिवाक तशेंच व्यवस्थापकीय संचालकाक वचून विचारात. सर परत पणजे स्मार्ट सिटी जे खणून घेतलेले ते टायमार जातले कंप्लीट. Listen to me. It is a wrong question you are asking. I have been telling you now also, last time also some press people asked me, and the same thing I am repeating back again. There is a MD where as far as smart city is concerned, go and question him. There is a chief secretary, go and question him. He is the chairman of smart city. पणजेच्या सांतिनेज वाठारांत सापडिल्ल्या गांजाच्या रोपांविशीं पत्रकारांनी बाबुशाक विचारले जाल्यार आपणे गांजा रोयला असो बाबुशाचो उरफाटो प्रश्न. कोणी गांजाची रोपां लायल्यात ते सोदात. असले फालतू प्रश्न आपल्याक विचारूं नाकात अशें बाबूश म्हणटा. स्मार्ट सिटी What? गांजा So have I grown them? So you go and find out, no? Why you will ask me? This is a stupid question what you will ask here. It looks like I have been encouraging everyone to go and ganja. No? बाबूश मोन्सेरात साध्या सुध्या न्ही जाल्यार गोंयची राजधानी पणजेचो आमदार. परतून लोकांक सतोवपी स्मार्ट सिटीचो खणिल्लो कारभार आनी तातूंत भर म्हूण राजधानी पणजेत रस्त्या कुशीक सापडपी गांजाची रोपां. प्रकरण भयंकर आसतना बाबुशाच्यो माथ्यो असल्यो जापो. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. बिरेस्तारा दनपरां दिवचलच्या 4 लेन बायपासा कुशीकच्या मळा रानाक उजो लागलो. उजो पालपी दळाच्या जवानांनी घडणूक थळार धांव मारून उजो पालोवपाचो काम हातांत घेतलें. हो उजो नेमको कसो लागलो तें मात स्पश्ट जावना. फाटल्या कांय दिसाच्या दिवचल तालुक्यांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांत माळ रानां आनी दोंगरांक उजो लागपाचे प्रकार घडपाक लागल्यात. बिरेस्तारा दनपारा दिवचलच्या नवीन बायपास रस्त्या कुशीक आशिल्ल्या एका माळ रानाक उजो लागलो. रोलिंग मिल वाठारांतल्या लोकवस्ती लागीं आशिल्ल्या ह्या माळ रानांक उजो लागतकीच थंयसरल्या लोकांचेर एकूच आकांत आयलो. हो उजो नेमको कसो लागलो तें अजून स्पश्ट जावंक ना. मात दनपारची वेळ आशिल्ल्यान उज्यान सामको पेट घेतिल्लो. उज्याची खबर कळटकीच दिवचलच्या उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी बंबा सयत घडणूक थळाचेर धांव घेतिल्ली आसा. उजो दनपारची वेळ आशिल्ल्यान उजो सामको भडकिल्लो. ताका लागून उजो पालयतना उजो पालोवपी दळाच्या जवानांक सामकी कसरत करची पडली. ह्या उज्याक नेमके कितले लुकसाण जालां तें अजून कळूंक ना. मात जिवीत हानी सारको अनर्थ घडूंक ना अशी म्हायती मेळ्ळ्या. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत. सांखळे नगरपालिकेन नागरिकां खातीर इमारतीच्या तळमजल्यार सिटीजन फेलिसिटेशन काउंटर सुरू केला.
नगरपालिकेचे कार्यालय तिसऱ्या मजल्यार आशिल्ल्यान लोकांक लिफ्ट वापरची पडटाली, मात लिफ्ट बंद असल्यार लोकांक चलत तिसऱ्या मजल्यार वचचें पडटालें. हाका लागून बायलांक तशेंच जाणट्यांक बरोच त्रास जातालो. देखून लोकांक अडचण जावची न्हय म्हणून नगरपालिकेन हो कावंटर सुरू केला. ह्या कावंटराचेर इनवर्ट, जल्म मरणाचे दाखले तशेंच हेर सेवा आनी सरकारी येवजण्यां विशीं म्हायती दितले, अशी म्हायती नगराध्यक्ष सिद्धी प्रभू पोरोब हांणी दिली. फॅसिलिटेशन काउंटर फॉर आमचे सिनियर सिटीजन एज वेल एज ऑल द पीपल. कितें आसलेलें आमचे सांखळी म्युनिसिपल पालिकेचें जें ऑफीस आसा तें कितलींशींच वर्सां तिसऱ्या फ्लोराचेर आसलेलें. लिफ्ट लागताली, केन्ना केन्ना इलेक्ट्रिसिटी नासली जाल्यार चलत तिसऱ्या माळ्याचेर येवचें पडटालें आनी बरोच लोकांक प्रॉब्लेम जाताले. सो आमी चिंतलें की एक काम करचें तूं फॅसिलिटेशन काउंटर जितून इनवर्ड, आउटवर्ड, टॅक्स, पयशे भरप सगळे काउंटरूच आसा किंवा कसल्यो एन्क्वायरी रिलेटेड टू न्यू स्कीम हे सगळे काउंटरूच आमी ग्रावंड फ्लोराचेर हाडचे. तशेंच नगराध्यक्ष जाल्या पासून पयलो उपक्रम हो हाती घेतलो. 3 म्हयने लागले आमकां हें सगळें करपाक आनी हो आमी फॅसिलिटेशन काउंटर सकयल हाडला आनी ताचो बरोचसो फायदो तुमी आमच्या सगळ्या थळाव्या सिटीजनांक जाता तेन्ना पळयता. आमच्या वयर वचचें पडटा, जाणट्यांक बिणट्यांक त्रास जाता, तूं जावचो न्ही, तुमची सोय सकयल जावची ह्या खातीर आमी हांगा बर्थ म्हणा, डेथ म्हणा, बाकीचे सगळ्यो ज्यो बारीक बारीक सोयी ज्यो आसतात त्यो सगळ्यो हांगा उपलब्ध करून दिल्या. आमच्या CMच्या आदेशा प्रमाणे CMान आनीकूय सांगलां जर तुमकां आनी शक्य आसा जाल्यार सगळें आनीकूय सकयल आमकां तुमकां फॅसिलिटीज दिता. सो वेगळ्या वेगळ्या डिपार्टमेंटाच्या लोकांक जर लोकांक सोयी जाता अशी, लोकांक त्रास जायनासतना लोकांचे कामां जाता तशें कावंटर आमी ओपन केला म्युनिसिपालिटीन. तो एक सुप्त हें आसा. तर हांव खरेंच तेंचे हें करता, कित्याक लोकांक वयतलो जाल्यार तिसऱ्या फ्लोराचेर वयचें पडटालें. सो हांगासर ग्रावंड फ्लोरार केल्ल्या कारणान बाकीच्यो सगळ्यो ज्यो फॅसिलिटी आसा त्यो हांगा करूंक मेळटा. सो जेन्ना लायट वयता तेन्ना लोकांक चलत वयचें पडटालें. सो हांव चेअरपर्सन सिद्धी प्रभूचे सारकें हें मानता, धन्यवाद मानता आनी बाकीचे तेंचे मेंबरांचे धन्यवाद मानता. थँक्यू. गोंयांक बेगीनूच तिसरो जिल्लो मेळटलो हे विशीं प्रक्रिया सुरू आसा. तशेंच पश्चिम घाट संवेदनशील वाठारांतल्यान 22 गांव कुशीक काडपाच्या विशयाचेर सरकाराचें लक्ष आशिल्ल्याचें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगलें. बुधवारा घेतिल्ले मंत्रिमंडळ बसके उपरांत मुख्यमंत्री उलयतालो. गोंयांक बेगीनूच तिसरो जिल्लो मेळटलो हे विशीं प्रक्रिया सुरू आशिल्ल्याचे मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगलें. तशेंच पश्चिम घाट संवेदनशील वाठारांतल्यान गांव कुशीक काडपा विशीं गोंय सरकार केंद्राक प्रस्ताव धाडपाचे आशिल्ले, पूण गोंय सरकाराकूच हे गजालीचो विसर पडलो. देखून खुद्द पर्यावरण मंत्रालयान गोंय सरकाराक पत्र बरोवन ही गजाल याद करून दिल्ली. हे विशीं विचारल्यार मुख्यमंत्री सांगता गोंय सरकार हे गजालीचेर लक्ष दवरून आसा खंय. खूब सेन्सिटीव झोनाचें आमी टायम टू टायम जे आसा पळय न्ही, ही तांकां करस्पॉन्डन्स सुरू आसा. तेजे मिटिंगेकूय आमचो मिनिस्टर कंटिन्युअसली वतात. हय, इट इज गोईंग ऑन. तांच्यांनी प्रपोजल आपलो सबमीट केला. ओके, इट वील गो बिफोर द कॅबिनेट एंड देन इट वील एप्रूव. नो, इट इज नॉट डिस्कस टुडे. जातलो. इट इज अंडर प्रोसेस. दुसरे वटेन सरकारी नोकर भरती प्रक्रिया सुरूच आसतली, पूण पात्र उमेदवारांक एप्रिला उपरांत नेमणूक पत्रां मेळटली म्हणून मुख्यमंत्र्यान सांगलें. तशेंच पिळगांवां खण येरादाराक जावपी विरोधाचेर उपाय काडटले म्हणूनय मुख्यमंत्री उलयलो. तेच्या कडेन आमचो डेप्युटी डायरेक्टर जो आहा पळय न्ही, हो कंटिन्युअसली उलोवप सुरू आहा. तेंच्या कडेन सोल्युशन येतलें. ना, तो दॅट इज तो होल्ड खंयसर तसो जावचो ना. इट इज कशें आसता सांगता तुका हांव, जे कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस टेम्पररी जे थोड्या पिरियडा खातीर घेता पळय न्ही, ह्या 2 म्हयन्या भितर प्रोसेस चालू उरतलो. प्रोसेस स्टॉप जायना टील मार्च पर्यंत. आत्तां डायरेक्ट कोणाक घेवचें ना, बट बाकीची एडवर्टायजमेंट बाकीचो प्रोसेस खंय स्टॉप जायना. घेतले म्हणून तुका म्हणटा इट इज अ प्रोसेस. ह्या 2 म्हयन्या खातीर जर कोणाची जर आसत जाल्यार ती प्रोलॉंग करता, मार्चा उपरांत वयता. न्यू रिक्रुटमेंट ओन्ली. परत एकदां सांगता तुमकां, आत्तां जर 2 म्हयन्यांक कोणाक जर घेवपाचो आसत जाल्यार तो मार्च पर्यंत तेजी अपॉयंटमेंट एप्रिलान वता. बट प्रोसेस खंयचोच बंद जायना. ती थोड्या पेपरांनी जशें कितें प्रोसेस बंद जाल्यार केला. आतां स्टाफ सिलेक्शनाचो प्रोसेस सुरू आसा, हेजो न्यू रिक्रुटमेंटाचो प्रोसेस सुरू आसा. दील फील आफ्टर द मार्च. इम्पॅक्ट कसो आसता ह्या 2 म्हयन्यांक, तेजो फायनान्शियल इम्प्लिकेशन जे येता पळय न्ही, ते येवचे न्ही, इतकोच आसता तेजो. प्री बजेट मिटींग कशें आसता, तांचो प्रोसेसान आसलेले जे तांकां कंटिन्युअस जाय आसता पळय न्ही, ते स्पेंड करपाक तांकां कोणी आडोवंक ना. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही.
हाऊस कमिटीच्या वांगडी कर्नाटकात वचून कळसा बांडुरा प्रकल्पाची पळोवणी करतले ते खातीर गोंयचो सभापती कर्नाटकाच्या सभापतीक पत्र बरोवन परवानगी घेतलो. कर्नाटकाचे परवानगे उपरांत वचून पळोवणी करतले. सुमार 2 वर्सां उपरांत हाऊस कमिटीची बसका जाली. आता यान फुडें 45 दिसांनी हाऊस कमिटीची बसका घेवपाचेर सगळ्यांचे एकमत जातले. कळसा भांडोरा प्रकल्पाच्या कामा खातीर वायल्ड लायफ ऑर्डनाचो हरकतनात दाखलोच कर्नाटकाक मेळोंक ना अशें आसतनाय कळसा भांडोरा प्रकल्पाचें काम सुरू आशिल्ल्याचें कळंगूटचो आमदार मायकल लोबो सांगता. दुसरे वटेन पर्येची आमदार देविया राणे सांगता ते प्रमाण कर्नाटकान कसलेंच काम सुरू केल्लें ना. आम्ही मागला आयज मिटिंगीक सगळे आहले, आमचो ऑनरेबल मेंबर आहलो, बाकीचे सगळे आहले, विजय सरदेसाय, एवरीबडी, दॅट वी नीड टू रायट टू द स्पीकर, द चेअरमॅन ऑफ द कमिटी, on behalf of all the members should write to our speaker should write to the Karnataka speaker that the House committee wants to visit this site to check the facts. House committee every month बसची वा every second month बसची म्हणजे 1.5 45 डेजान तरी बसपाक जाय की ही जी वायल्ड लायफ वॉर्डनाची तेंका NOC मेळोंक ना, सो हे कशें बांदता. What is the main motto? We have to protect Madhai from getting diverted. So what WRD department and the study asa that work has stopped, there is no diversion. Kide paper aareta, kide eta, it is up to the papers what they report and whatever. But actual ground fact is the department had visited the site and there is no new work happening or no new diversion happening anywhere. ही हाऊस कमिटी म्हळ्यार लोकांच्या दोळ्याक उदक लावपाचोच प्रकार आशिल्ल्याचे विजय म्हणटा. आयज जे पद्दतीन आदवोगाद उलयतालो ते आयकल्या उपरांत ताका आपल्याक प्रश्न करचो पडलो की तूं आमचो आदवोगाद की कर्नाटकाचो म्हणून. आदवोगादांचेर फाटल्या 2 वर्सांत 25 कोटी रुपया मोडिल्ल्याचे विजय सांगता. करतात म्हणटा ते आदवोगाद 18 आदवोगाद आमी घाल्ले आहा. आदवोगादांचें हें बरें चलना पिकनीक आनी आदवोगादांनी 2020च्यान आज मेरेन 25 कोटी रुपया एप्रॉक्सिमेटली मोडिल्ले आहा. एक्झॅक्ट फिगर जाल्यार तुका हांव सांगता. ऑन वॉट, ऑन एकोमोडेशन, ऑन ट्रॅवल आनी केस कांय येत ना. 25.4 crores. सो आदवोगादांचें बरें चलना. आज जे भशेन आदवोगाद उलयताले आनी सरकार उलयतालो ताचेर अशें दिसता की कर्नाटकान कांयच करूंक ना तुमी आनी व्हडलें कांय ना म्हण. हांवें म्हाका आदवोगादाक प्रश्न करचो पडलो आनी म्हाका वायट दिसता हें बाबा तूं कोणाचो आदवोगाद, आमचो काय तांचो काय म्हणून हो प्रश्न पडलो आमकां की बाबा हो कोणाचो काय म्हणून. ही आज परिस्थिती आहा. सो एक म्हणटा तें तुमकां सांगपाक, ऑल्दो आय एम अ मेंबर ऑफ दीस हाऊस कमिटी, आय फील दीस हाऊस कमिटी इज एन आय वॉश. दीस इज अ प्युअर आय वॉश. म्हादयचें प्रकरण जानेराच्या 20 तारखेमेरेन सर्वोच्च न्यायालयात सुनावणेक येवं येता असो अदमास उदका स्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकारान उक्तायलो. कोर्टात बरेच वेळा केस जे आसा पळय ते बोर्डाचेर आयिल्ली लिस्ट जाली. इवन गेल्या म्हयन्याच्या साधारणच्या 14 तारखेक केस बोर्डाचेर हाडली पण सुप्रीम कोर्टान डिफर केले आनी म्हटलं की आता 20 जानेवारी 2024 आता दीस मॅटर इज कमिंग फॉर हियरिंग. मोस्टली चड करून समजा आनी अर्जंट मॅटर सुप्रीम कोर्टान आमकां नात जाता तर आमची काही सगळ्यांनी हियरिंग येवंक शकतली आनी त्या नजरेन जे कितें तयारी करपाक जाता ती तयारी आमी केल्ली आसा. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. टी टाइम बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव समिधा तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. पारुल यूनिवर्सिटी के प्लेसमेंट्स का कोई रिप्लेसमेंट नहीं, इसलिए टॉप कंपनीज की फर्स्ट चॉइस. आप तो समझ ही गए होंगे. जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय नाही, सामाजिक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.